सुरवातेक आमी गीत घेऊया T47 संतोषाच्या उल्हासानी. संतोषाच्या उल्हासानी संभ्रमूया सगळी आमी, समाधीस हो आनंदाचो सदां आंखवा देवा मायचो. हालेलुया हालेलुया मोरयेक मोरयेक माकारुया. हालेलुया हालेलुया मोरयेक माकारुया. Calchea patchea संसाराचे मारी मोरी उदेवन आयलो. प्रामाणिकपणाचो सूर्य सोमी जेजू तारकांचो. हालेलुया हालेलुया मोरयेक मोरयेक वाखाणुया. हालेलुया हालेलुया मोरयेक वाखाणुया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्व तुमची सवी आसूं. तुमची सवे आसूं. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज आमी आंखार मेरेचो जुल्म दीस संभ्रमता आनी आमच्या आवयक आमी मान दिता जाल्यार किरीत ह्या कारणा खातीर आमी मान दिता. तिणें देवाची कुशीक सदांच ओय म्हणली. देवाक ती खालती रावली आनी देवाची कुशी आपल्या जिवितांत तिणें केली. ही आमची सुरगीची आवय भाशेन माय भाशेन आमी देवाक सदांच खालती आसूंक ताच्या शिकवण्यांक आमी सदांच ओय म्हणूंक आमकां उदार काळजाची कोर म्हणून मागुया. आनी जायते फावटी आमी आमच्या वाद्याची जावन देवाचें उतर आयकुचे सुवातेर देवाचो ताडो आमच्या कानार घालचे सुवातेर संवसारी वस्तूंक आमी आमचे कान उगडल्या. संवसारी ताडो आमी आयकला तर आमची असक्ताय उडकून घेवन आमची मागणी फुडें घालून देवाची काकुतीक उलो मारुया. आंकवार मारयेन आपले चिंतीन आसतना देवाच्या उल्याक पयलो वयलो जागो दिलो. मोगाल जेजू आमच्यो आवयो आपले चिंतीन आसतना सदांच आपल्या भुरग्यांचें बरेपण आवंडेतात. आमच्या जिवितांत बरें वायट वळखून घेवंक आमकां आदार दितात. पूण जायते फावट आमी तिचे सांगणें नाकारला. आमकां बोगोस जेजू. Kyrie eleison. आवयचे कालीज दोयाळ आनी बोगसोण्याचे. सुम्या जेजू आमच्या जिवितांत आमी चुकतात तेन्ना आमची आवय आमकां नीट मार्गार हाडूंक वावुरता. आपल्या दोयाळ काळजांतलो मोग आमकां वांटा. पूण जायते फावटी आमी हो तिचो मोग वळखून घेवंक ना. परतेंच जाल्यार आमी आमचेच कोरे केला आनी तिका पयसायल्या. आमकां बोगोस जेजू. Christe eleison.
आंकवार मारिया देवाची येवजण फुडें व्हरूंक पयली भागीदार जाली. क्रिस्ता जेजू एक आवय आपलो घरचो वावर करूनय समाजीक वावरांतूय मिसळ जाता. ओस्तोरी जाल्या समाज तिच्या वावराक तितलें मोल दिना. जायते पावट आमची वागणूक तिचे सोवे ओसली जाल्या आसतली. आमकां बोगोस जेजू. Kyrie eleison. सर पळयता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आतां आमी सगळीं ताडो सोडून देवाक महिमा गावया. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, आमच्या सुरवंडराक मनशा स्वयं दिवचे खातीर ओगणीत जानवायेन आनी मोगान भाग्यवंत आंवकार मारयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता. तुवें विचून काडलेली जेजूची आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बोरमाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमचे समिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सोबी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवड चलयता सासणीच्या सस्न्यांक. आमेन. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Those whom God foreknew, he also predestined
We know that in everything God works for good with those who love Him, who are called according to His purpose. For those whom He foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son, in order that He might be the firstborn among many brethren. And those whom He predestined, He also called, and those whom He called, He also justified. And those whom He justified, He glorified. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Let your response be, as for me, I trust in your merciful love. Let my heart rejoice in your saving help. Your response? Let me sing to the Lord for his goodness to me, singing psalms to the name of the Lord, the Most High. Your response? Kindly rise for the acclamation. Blessed are you, Holy Virgin Mary, and most worthy of all praise. For the Son of Justice, Christ our God, was born of you. Servispo तुमची सोबी आसूं तुमची सवय आसूं मातेवा पोरमुणी जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या जेसू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्मे वरवीं गुरबेज जालोली मेळ्ळी तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली ताणें अशें उजिलेलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो देवदूतान ताका सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पतीन कशी तुजे सांगाताक घेवंक भियेनाका कित्याक तिचे कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्यान उदेशी संभोवला ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पुरजेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान बाखणारा वरवीं अशें सांगलोलें पळयात एक आंकवार चोली गोरबेज जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतलीं ही उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबडीनो आज आमी जेन्ना सुर्गींची आमची आवयचो बर्थडे वाडदीस संभ्रमतां म्हाका तशी सगळ्या तिच्या भुरग्यांक तिच्या वयर दोन उतरां सांगूंक कितली कुशारकाय भोगता खरेपणी पवित्र पुस्तक आमी वाचीत जाल्यार in the Bible we come to know that only pagans is to celebrate birthdays. फकत देव धर्म नासलेले मनीस वाडदीस संभ्रमताले
आमकां पवित्र पुस्तकांत पयलोच बद्दी मेवता इन Genesis 40, chapter 40, verse 20. हांगासर फाराव हो पासच्या आपलो बद्दी संभ्रमता, वाडदीस संभ्रमता. त्याच बरोबर नवे कोरारांत आमकां मेवता इन Matthew 14:6. एरोद पासच्या आपल्याच्या जल्मा दिसा आपल्या इश्टांक सोय भागीदारांक एक व्हडलें जेवण करता आनी थंयसर शालोमी येवन नाचता आनी एरोद इतलो खुशाल जाता ताचे लागीं विचारता तुका जाय तें माग. म्हजी गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो लेगून पूण शालोमी हें मागोना. शालोमी मागता जॉन बातिस्ताची शींज कातरून आमकां एका ताटान घालून दी. पवित्र सभा पुर्यान जे भाग्यो जावन गेल्या तांचो बर्थडे संभ्रम ना. The church doesn't celebrate the birth dates of the saints. Potten जाल्यार the church celebrates the death day of the saint. कित्याक जेन्ना भावार्थी मनीस मरता तेन्ना तो स्वर्ग राज्यांत जल्मता. पूण तेगांत मनशांचो आमी बर्थडे संभ्रमता throughout the liturgical year, from Advent to the last Sunday, that is called Feast of Christ the King. तिनूच वाडदीस आमी संभ्रमता. ते जाल्यार कित्याक हे तेगूय मनीस पातका भिणे जल्मले. First we celebrate on 25th the birth of Jesus. 24th of June, John the Baptist, his martyrdom. And today we celebrate on 8th of September the birth of Mother Mary. Ani Ankar Marito Zulman Kosumrumtown. We celebrate the Immaculate Conception on 8th of December. From 8th to December to 8th of September, 9 months. And we celebrate the birthday of Mother Mary because she was conceived without the original sin. Adam Evice Patok Tika Laguna. Anakatir Bagyont Agustin Munta. Bagyont Agustin Munta. God the Father found the sinful world unworthy to accept his Son, Jesus. God the Father found the world unworthy to accept and receive his Son, Jesus. So he created a special woman. Kirit ostorek rochli, ani ostorek patkato dag lagon astana ti zolma kaili. And tiche vorbi apla putak संवसारांत हे भाशेन मारिया किरीत भाशेन देवाच्या पुताक आपल्या वरवीं ती संवसाराक दिवंक फुडें सरली. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज आमी मारयेक मान दित आसतना when we venerate Mary as our mother, पयले सुवातेर आमी तिका आमची देवी म्हणून मानून घेना. तिका आमची देवी म्हणून आमी मानून घेना. ती आमचे सारकी क्रिस्तांव, भावार्थाची मनीस. आमची सारकी ती जिवीत जियेली आनी ह्या जिवितांत तिणें किरीत भाशेन देवाची खुशी केली. जेन्ना बुडवो गाब्रियल तिचे सोरची आयलो तेन्ना तिणें ह्या बोडव्याक म्हणलें, जावं म्हजी सोबी तुज्या उतरा प्रमाणे. हांव जावन आसा सोम्याची चाकून. आनी त्याच वेळार देवाची उतर तिचे कुसव्यान जल्माक आयली. सोबद मनीस जालो. उतर आसा तें मनीस जाली. कित्याक शी सेड येस टू गॉड द फादर.
आनी तिचें आख्खें जिवीत आमी पळयता तिणी देवाची कुशीक केन्नाच आडकोडी मदें वेरीत विचार करिनासतना ती फुडें गेली. मोगाच्या भाव भयणो आनी भुरग्यांनो, हीच आवय आमकां राखता आनी सांबाळटा. आयज तिच्या वाडदिसा बद्या दिसा कसलो गिफ्ट आमी तिका दितले हांव. एकूच गिफ्ट आमचें दिवंक जाता, ती म्हणल्यार आमी तिचीं भुरगीं तिचे सारकी आमी जावया. खंयची आवयक तर कोणें म्हणत तुजो भुरगो सारको तुजे भाशेन दिसता, तुजे भाशेन चलता, ताचें उलोवप तुजे भाशेन. ही रिमांड्स अस सो मच ऑफ यू. आवय कितली कुशालकाय भोगना जायत. आयज ही भेट आमचे सर्गींचे आवयक आमी दिवया आनी ती म्हणल्यार आमी तिचे भाशेन जावया. तिचे भाशेन म्हणल्यार तिणें देवाचे उतराक ओय म्हणलें. आयज आमकां देवाचें उतर एके वण्टीचेर बरोवन येवचें ना. देवाची कुशी वण्टीचेर छापून येवची ना. पूण जेन्ना बऱ्यो येवजण्यो आमकां येता, जेन्ना देवाचें उतर आमी वाचता तेन्ना आमकां नवी चिंतनां येता, बरी चिंतनां येता, तेन्ना देव आपली कुशी आमच्या मनान घालता. देव आपलो ताडो आमकां आयकूंक दिता. ह्या ताड्याक आमी विस्वासी रावया. आनी हीच उतरां आमकां मारीची निमणी पवित्र पुस्तकान आमकां मेवता. त्या उपरांत तिचें उतर आमकां मेळना. तो सांगता तितलेंय करात. ही जावन आसा तिची कुशी. आपूण सांगता तें न्हय, पूण म्हजो पूत सांगता तितलेंय तुमी करात. आनी हाचे वरवीं आमकां तारण मेळटलें. हाचे वरवीं आमी परतून देवाच्या आनी अवकारमारीच्या गोपांत पावतले. हें देणें आमकां सगल्यांक फावो जावंक कितें भाशेन आयच्या मिसांत तिचो वाडदीस संभ्रमत आसतना खतखत्यान मागुया आनी ह्या गायनांतल्यान तिची आमी तुस्त करुया. O Madonna, Christmas Mother, we all love you, we adore you, all your sons and your daughters throughout the world. Give us your love, dear, give us your hand. Oh, Mother, lead us to Jesus, your only Son. Your sinful children, with life so barren, we beseech you, please pray for us. Your sinful children, with life so barren, we beseech you to pray. Ave Maria, Ave Maria. Lift us from belly of tear, take away all our fear, and lead us to Jesus. Your sinful children, with life so barren, we beseech you, please pray for us. Your sinful children, with life so barren, we beseech you to pray. Ave Maria. Ave Maria. Lift us from belly of tear, take away all our fear, and lead us to Jesus.
to Jesus. उभी राहूया आणि आमची मागणी आणि आमच्यो गरजो देवा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहिबान बिस्मांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाश्यांनी देवाच्या मोळ्यांत वावुरतना आंकवार मारये भाशेन मोगाल जावन क्रिस्ती पोरचेची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेचे उदरगती पासत वावुरतना सगळ्या ओस्तोऱ्यांची अस्मिताय राखूंक तांचे हक ओळखून घेवन तांकां फावो जातेल्यो सवलती आनी सोंपेपणां मेळूंक उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. आवयांनी आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवन ल्हानूच आसतना आपल्या भुरग्यांक देवबिरांतीन आनी मोगान वाडोवंक मारयेक आपलो नमुनो करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. जायत्यो ओस्तोऱ्यो आवयपणाचें देणें मेळूंक आशेतात. तांकां बेगीनच भुरग्याचें देणें फावो जावंक मारयेचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. आयज सायबीन मायच्या जल्म दिसाची परब पाळटना आमच्या सगळ्या आवयांक कुडी ओतम्यांची भलायकी आनी आपल्या जिवितांत आनी वावरांत खुशालकाय मेळूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. फाटले कांय म्हयने मारामारेक सांपडलेल्या संवसारांत जायती उचांबळाय, निराशीपण आनी दूख भितर सरलां. लाखांनी लोक पिडेंत कश्टवता जाल्यार हजारांनी लोकांक मरण आयलां. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय पिडेवंतांचो परामर्श करतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय.
प्रार्थुया. सुर्गींचे बापा, तुज्या पुताक पावत असली आवय तुवें वेंचून काडली आनी आवयन सदांच तुजो ताळो आयकलो आनी आपल्या जिवितांत तो पुरो केलो. तिचे सारकी आमी जावंक हे देणें तूं आमकां फावो कर. क्रिस्तां आमचे सुमे वरवीं. Amen. बेटोनेक आमी गीत घेवया C2 आमची पळय व्हरतना. Muche baubdino e mucentum cemburidan, sorpodidat deva bapak, manta tosle jamnun makat. हे तुमच्या दांदे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाती पवित्र शुभेच्छा दव सर्वीस पोर मानून घेवन. Bo mogad bapa, वडा मोगान अंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सोयीम घेतोल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचे अंकारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सूर वोंडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी कोत्तांव ती आमची जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. ह्या मागतांव त्याच क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पवित्रां सासणेच्या देवा, सोर काणे सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारीक आनी आमी नोमान करता आसतना आतीच्या आनी आयच्या दिसा जल्मल्ली आमची आवयक दिन वासतना एका ताळ्यान आमी तुका दिन वाचतां. तुका वंदितां, तुजी किर्ती परगट्टां. आपल्या अंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तुवें संवसाराक पांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटात. तांची संगती आमची ताळे मेळवून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. जे पवित्र आत्म्यांक धाडून तिणी पवित्र करपाक मागता जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawardacu gut por gutuja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बासता आनी जेजूची कूड रोगो शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आमच्या पाप सैबाक, बिस्मांक, याज्ञिकांक, माद्री भयणांक प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवास सुदूर मेल्यांत तांकां चिंपळजुडी तुमकां मडपणूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आमकां मारी देवाची माये संगाती भाग्यवन दमडता आनी सर काडीत कमानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे संगाताची मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी ही वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाच्या बाबडीन आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता, जांकां देवान विचून काडल्यांत तांच्या बऱ्या खातीर देव वावुरता. आनी आमकां मारी किरीत भाशेन देवान विचून काडली आपल्या पुताची आवय जावंक आनी तिच्या बरव्या खातीर तो वावुरलो. आनी तिचें जिवीत आमकां देख जाली. आनी कसली देख? तिणी देवाचे उतराक वय म्हणलें. ती विस्वाशी आनी खालती रावली. तिजे भाशेन आमी जावंक सर्गीच्या बापाक उलो मारून मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमचे सरवंड जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरभाशान अंतरेकता. तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटूय आनी सर आकांतांतली वाडटाय. राजोकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या समेन जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्म दितांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी चिकोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासरींच्या सोसण्यांक आमेन. समेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. Peace be with you. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. O जावन असो जिवो जेजू संवकार मारितान जल्मलो हे जेजूक शेवंक आपयल्यान तितली आमी सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेवतली. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. जेजू कालसान शेवतना आमी गीत घेवया D10 एकाच सोंट्यांत. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत आंवकार मारिया आख्ख्या संवसाराचो बोरमासो आनी मनशाचे सरवणेचे फांते म्हूण आमी ओळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतलां. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सरवंडार म्हूण मानान लेखूंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवूंक सोमेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमकां सगल्यांक आयज ही परब खुशालकायेची परब आवडीत आसतना आमची आंवकार मारयेक आमी म्हणटा हॅपी बर्थडे मदर मॅरी. प्रे फॉर अस. तिचे वरवीं आमचेर आनी आमच्या गोराब्यांचेर आशिर्वाद पडूं. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पिता देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची देवाची वडपकार. वडपकार.